खापरेश्वर देवस्थानाचो जो इन्सिडेंट जाला ताचेर बरेचशा लोकांनी म्हजो व्यू मागलो आनी हांव ताचेर विचार करतालो की खापरेश्वर देवस्थान पर्वरी जरी आसा जाल्यार आसलें जाल्यार तें पर्वरी पुरतें मर्यादीत अशें ना. दॅट इज कन्सर्निंग द होल ऑफ गोवा आनी जें कितें घडलां ताचेर खुबशे लोकांच्यो भावना दुखोवल्ल्यो आसात. आनी म्हाका हेजेर इतलेंच म्हणपाचें आसा की जें मिडनायट एक्शन गव्हर्मेंटान घेतलें दॅट इज अटली रॉंग. आनीक सरकारान कोणाक अशें डायलॉगा भितर एंगेज करून दवरूंक ना. लोकांक ताणें खरें म्हणजे ओपननेस दाखोवंक जाय आशिल्ली की अलायनमेंट हायवेचो अलायनमेंट कित्याक बदलूंक जायना. वॉट इज द रिजन की वो आसा तसोच मेंटेन करचो पडटा, देवूळ काडचें पडटा, वडाचें झाड काडचें पडटा. वडा कडेन म्हणटा तें आयकॉनीक न्ही, सगळ्यांक खबर आसा पर्वरी आयकॉनीक. कोणाकय विचारलें खंय मेळ्ळी रे, वडा कडेन यो. सो दॅट वॉज द लायफस्टायल. म्हणजे दीस इज लायफ, गोंयकारपणाचें लायफ. हें तुमी जी भावना आसा ती अशी दुखयता. आनी गोंयकारपणाचो एक एक चिरो सरकाराच्या एक्शनांतल्यान एक अशें दिसून येता, एक एक चिरो तुमी मोडून उडयता, काडून उडयता. आतां म्हाका जर विचारीत अलायनमेंट चेंज करूंक जातलो आसलो, वेदर इट वॉज पॉसिबल टू शिफ्ट द अलायनमेंट, रिडिझायन, येस इट वॉज पॉसिबल. आनी हांव कितेंचेर सांगता, एक आदाराचेर सांगता की गोवा मेडिकल कॉलेजी कडचो जो भाग आसा नॅशनल हायवे 66, आतां पळया, नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया एजन्सी इनवॉल्ड इन द कन्स्ट्रक्शन, लोकल PWD ऑफ द स्टेट गव्हर्मेंट इज अनदर एजन्सी इनवॉल्ड इन दीस, स्टेट गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट. हे चौगूय मेळून गोवा मेडिकल कॉलेजी कडचो जो भाग आसा तो जर अलायनमेंट चेंज करूंक शकता, रिडिझायन करूंक शकता, तो डेविएशन ओरिजिनल आशिल्लें तें जर दुसरे भाशेन दाखोवंक शकता आनी आख्खोच डिझायन जो व्हेहिकलर ओव्हरपास करपाचो आसलो, व्हेहिकलर ओव्हरपास म्हणल्यार वयल्यान धांवपाची जी येरादारी आशिल्ली ती ताणें आतां रिडिझायन करून पंचान घातल्या. मेजर चेंज करून कोणाचीच मागणी नासतना, कोणें मागलेलें चेंज कर म्हणून? कोणेंच मागूंक ना. कोणाचीच मागणी नासतना ह्या सरकारान, ह्या PWDन, ह्याच नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी ऑफ इंडियान चेंज करून उडयलो जाल्यार खापरेश्वर देवस्थाना कडचो भाग रिअलायन करून, रिडिझायन करून कित्याक जावना? इतलोच प्रश्न उपस्थित जाता. हो सरकारान म्हणजे खरें म्हणजे हो प्रश्न आन्सर करूंक जाय आसलो. आनीक ज्या भशेन एक्शन जालें दॅट इज नॉट डिझायरेबल. हळू पयलें जाल्यार गोंयकारपणान अशे फिशर्स, डीप फिशर्स पडटा. आनीक डिवायड एंड रूल पॉलिसी यांची सक्सेस जाता की काय सक्सेस हाचेर गोंयकारांनी गंभीरतायेन विचार करचो पडटा.